Like, subscribe, and get notified. Ashwini Wagmare, housewife and labor, residing opposite to the Railway Protection Force station, on the footpath, outside Konkan Railway Station, Margao, Goa, and native of Siddharth Colony, 7 number Gully, Chembur, Mumbai, Maharashtra, lodged a complaint with the Margao Railway Police, stating that the accused had forcibly taken her infant daughter from her lawful custody outside Konkan Railway Station, Margao. The incident, reported by Ashwini, occurred on 20th February 2024. एक लेडी अश्विनी वाघमारे ही रावता आता सध्या ॲट प्रेझेंट रेल्वे स्टेशनाकडे कोकण रेल्वे पोलीस स्टेशनाकडे सध्या रावता पण नेटिव्ह ऑफ बॉम्बे ती येयल्यान तेणी कंप्लेंट दिली की आपले 1 वर्साचे भुरगें 1 वर्साचे एक म्हयन्याचे भुरगें कोण तरी घेवन गेलो म्हणून त्या प्रमाणे आमी रोखडे इमिडिएटली टीम फॉर्म केली आनी आमी फाटल्यान लागले आनी CCTV चेक केली गाडी हें केली मागीर इन्फॉर्मेशन आमकां अशें की एक बायल येताली आनी तेंचे कडेन इन्क्वायरी करताली आनी कोण तरी येताले आनी तेणें सांगलें की आपल्याक भुरगें जाय मागीर ते इन्क्वायरी हितून आमकां मेळ्ळें की एक बायल नाताली ना ती नावेली रावता म्हणून तेणें सांगलें तेजे फाटल्यान आमी इन्वेस्टिगेशन करून आमी टिम्स फॉर्म करून तिका एक बायल ती नाताली फेर्नांडीस आल्मेदा एलायस फेर्नांडीस ही रावता गोवा वेल्ला तिका आमी अरेस्ट केलें अलॉंग वीथ तुजे कडेन तो भुरगो मेळ्ळो त्या भुरग्याक घेवन आमी ल्हान भुरग्याक घेवन हाडले आमी चली भुरगीं तो एक इन्सिडेंट केन्ना जालो हो जालो 19 तारखेक दनपारच्या 1:30 ते 2:30 ह्या दरम्यान ती न्हिदलेली त्या टायमार तिगेलो भुरगो ना सर हातूंत पयशांचे बी कितें ना पयशाचें हातून हें मेळना पण ती सांगता की आपल्याक पयशे तिणें दिता म्हणून आमचे दिता म्हणून आनी आपल्या भुरगीं दी म्हणून तिणें रिफ्यूज केली. Mohit Kharangte for Herald TV.